पांतूळ उदेताना काळजांतले उद्गार सोडटा आयच्या दिसाक जेसूर बुजो तुका दुनियान ते भेटयता दिसा पांतूळ उदेताना काळजांतले उद्गार सोडटा आयच्या दिसाक जेसूर बुजो तुका दुनियान ते भेटयता संकोश्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोंतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळी कडेन सोदता तुका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या भयणी भावनो ह्या दिसा खातीर देवाक दिन वाचतना खेरीत भाशेन ताणें आमकां सगल्यांक आपणाचें कार्य फुडें व्हरूंक आपयल्यान. हें कार्य फुडें वतलें जाल्यार आमी उदार मनाची सांग करचेचें. उदार कालसाची आनी मनाची आमकां करूंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया आनी हे पवित्र रितीन फाव ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोरपदिरात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो प्रात हो म्हजो बोडलो प्रात. ह्या पासत बायंते सदांच संकवार मोरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परिरात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. हे मी समी भेटयता क्लोतेल्दीस सुवारीस हिच्या आत्म्या पासत. तिचे पासत मागतना सगल्या पासत मागुया. सगळे आमचे आवडे बापाक ह्या मिसाच्या बलिदानांत उबारुया. सरस्परा तुज्या चाकरांक पाव. तुका उलो मात्तल्यांक सदां दुलोबायेन वागय. तुवें आमकां रोचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता आनी रासवो चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. झेदेकिया जुदाचो राजा आसलो. ताचे राजवटकेचे सुरवातेक 4थ्या वर्सा 5व्या म्हयन्यान आजूरचो पूत हानानियान गिबियोन गांवचो प्रवादी यादिका उजीर आनी सगळे परजे मुखार सर्वेस्पराच्या मंदिरान जेरेमियासा कडेन वसो उलयलो. दोलबारांचो सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता. बाबिलोनाच्या राजाचें जूं हांवें मोडलें. 2 वर्सां मदें सर्वेस्पराच्या मंदिराची आयदनां हांव परतून हाडटलों. ही आयदनां नाबुकोदनोजारान बाबिलोनाच्या राजान ह्या जाग्यावेल्ली वेल्ली. जुदाच्या राजाक जेकोनियाक
जोकींच्या पुताक आनी बाबिलोनियेक व्हेल्ल्या जुद्याच्या सगळ्या निर्वाशांक हांव परतून हाडटलों अशें उलयता तो सर्वेस्पर. बाबिलोनियाच्या राजाचें जूं हांव मोडूंक वेतां. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत याज्ञिका उजीर आनी सगळे परजे मुखार जेरेमियासान हानानियान प्रवाद्याक जबाब दिवन म्हणलें, अशें जावं सर्वेस्पर अशें करूं. तुवें बाकीत करून सांगल्याय तितलीं उतरां सर्वेस्पर शात्ती पावोवंक आनी सर्वेस्पराच्या मंदिराची आयदनां आनी सगळ्या निर्वाशांक बाबिलोनियेंतावन परतून ह्या जाग्यार हाडूं. तरी पूण तुज्या आनी सगळे परजेच्या कानांत आतां सांगूंक वेता तें उतर चितान आयक. मागां तावन तुजे आनी म्हजे आदीन जे प्रवादी येवन गेले तांणी सोबार देसांचेर आनी व्हड व्हड राष्ट्रांचेर आड झूज बूक आनी पिडा येतली म्हूण बाकीत करून सांगलें. पूण कोण एकलो प्रवादी शांती येतली म्हूण बाकीत कोत्ता जाल्यार ताचें उतर खरें जाता तेन्ना मात सर्वेस्परान ताका खरेपणी धाडला म्हूण मानून घेवंक जाता. तेन्ना हानानियान प्रवाद्यान जेरेमियासाचे मानीर जूं आसलें तें काडलें आनी मोडलें. उपरांत सगळे परजे मुखार हानानियान म्हटलें, सर्वेस्पर अशें सांगता, 2 वर्सां उपरांत हे भाशेन नाबुकदनोझर बाबिलोनियाच्या राजाचें जूं हांव मोडटलों आनी सगळ्या राष्ट्रांच्या मानीवेलें हांव तें काडटलों. उपरांत जेरेमियास प्रवाद्यान आपली वाट धरली. जेरेमियासाचे मानीवेलें जूं हानानियान मोडलें उपरांत सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियासाच्या कानार अशें सादलें, वच आनी हानानियाक अशें सांग, तुवें लाकडाचें जूं मोडलें बरें आसा. आतां हांव ताचे सुवातेर लोखंडाचें जूं कोत्तलों. कित्याक दोलबारांचो सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, बाबिलोनियाच्या राजा नाबुकदनोझराची चाकरी करूंक ह्या सगळ्या राष्ट्रांचे मानीचेर हांवें लोखंडाचें जूं घातलां. ती ताच्या ताब्यान आसतली. हांवें ताका रानवट मोनजाती पर्यान दिल्यात. जेरेमियास प्रवाद्यान हानानियान प्रवाद्याक सांगलें, आरे हानानियान आयक, सर्वेस्परान तुका फाटोवंक ना आनी तुका लागून ही परजा खोटेपणान सोत मानता. म्हणटच सर्वेस्पर अशें सांगता, हांव तुका पृथ्वे वेलो काडून उडयतां. ह्या वर्सा तूं मोडटलोय. कित्याक तुज्या उतरांनी तुवें सर्वेस्पराचेर कोलपूंक शिकयलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. आनी एक फावट म्हणुया, तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. फटकिऱ्या मार्गावेलो म्हाका पयस काडून व्हर. उपकार करून तुजी समूर्त म्हाका शिकय. म्हाका दिल्लें विस्वाशीपणाचें उतर काडूं नाका, कित्याक तुज्या निवाड्यांचेर हांव पातयेवन रावलां. जबाब, तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुज्या भक्तांक तुजी कुशी मानून घेतल्यांक म्हजे भोंवती एकठांय जावं दी. तुज्या नेमा प्रमाणें चलून काळीज म्हजें पातकावीण जावं दी. तेन्ना म्हाका लॉज भोगची ना. जबाब,
तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. नश्टे मनीस म्हजी वाट लांग दोळे मांडटात, तरी आसतना म्हजें ध्यान मन तुजे कुशेचेर आसा. तुज्या कायद्यांक पाठ करून हांव चलना, कित्याक तूंच म्हाका तांची समजणी दिताय. जबाब: तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. हुंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सत्ता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सोरिस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचेय सवे आसूं. मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. स्नान जाता जुवाच्या मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी वड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एके एकसुरे सुवातेर कोटसुरून गेलो. पूण ह्या लोकांक कळटूच नोगरांतान ती ताच्या फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. वड्यावेलो देवून ताणें पुस्कोळ लोकांक देखलो आनी ताचे चुचुरे धरून ताच्या वायटकारांक बरी केली. तिनसांना ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हणलें, ही एकसुरी सुवात आनी सांज गेली म्हणटच लोकांक धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपलें जेवण खाण विकतें घेवून दी. जेजून तांकां म्हणलें, ताणें वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. म्हूण ताणें पोट्टीपाळ केलो. 5 उणे आनी 2 मासल्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हणलें, ती हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसून लायल्या उपरांत 5 उणे आनी 2 मासल्यो आपल्या हातान घेवन ताणें स्वर्गांत दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उणे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं आनी उरलेले कुडके ताणें एकठांय केले. 12 उपट भरलेल्यो पांटल्यो बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलेले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भणी भावनो, एक पावट खंय एका मेयरान आपणाच्या आख्ख्या प्रांतान एक हार्वेस्ट फेस्टिवल ही समोरमणी करूंक येवचिली. आनी ही समोरमणी करपाक येवचिताना ताणें सगळ्या लोकांक सांगलें, तुमी येताना ह्या दिसा उमक्या वेळार येताना तुमी तुमची एके बाटलेन वायन घालून हाडचें. वायन सोरो घेवन येवचें. त्या दिसा आकलेल्या दिसा सगळो लोक आयलो, जावं वाडलेलीं भुरगीं तरणाटीं सगळीं आयलीं आनी सगळ्यांच्या हातान वायनाची बाटली आसली. आनी थंयसर ह्या मेयरान एक व्हडलें धोंड दवरलेलें आनी ते व्हडल्या धोंडान तांकां सांगलें, तुमी वायनाची बाटली हाडल्या ती सगळीं जाणां ती बाटली ह्या धोंडान तुमी ओतयात. सगळीं आयलीं, एकलो आयलो, आपणाची वायनाची बाटली काडली, ते धोंडान ओतयली. आनी उपरांत सगळीं जाणां सेटल जाल्या उपरांत सगळीं आयल्या उपरांत मेयरान वचून आपणाचो ग्लास घेतलो, ते दोणान तो ग्लास बुडोवन ते वायन चाखलें. वायन चाखलें जाल्यार कितें जाल्लें काय? वायना भाशेन लागून आसलेलें, दुसरेच भाशेन लागतालें. कशे भाशेन लागतालें काय? उदक कहें लागतालें. जाल्यार कितें जालें काय? सगळ्यांनी वायन हाडलेलें जाल्यार कितें जालें? खरें म्हणल्यार सगळ्यांनी खरें वायन हाडूंक ना,
थोड्यांनी येवजिले सगळी हाडटेलीन वायन म्हणटच हांव उदकाची बाटली व्हरतां. थोड्यांनी उदक घालून बाटली हाडली आनी थोड्यांनीच न्हय जायते जाणांनी उदक घालून बाटली हाडली आनी ती दोणान ओतयली. पळोवंक गेल्यार ती वायन सारकें पातळ जालें, उदकाचो कसो टेस्ट लागलो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, थोड्या लोकांनी फटिंगपणांक सांगात दिलो, थोड्या लोकांनी स्वताक सांगात दिलो. आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता हनन्याह फटिंगपणांक ग्वाही दिता. जेरेमास प्रवादी स्वताक ग्वाही दिता, स्वत कितें तें बाकीत कोत्ता. आमी स्वताक ग्वाही सांग बरे भाशेन आमचें जिवीत जिवंक आयज पयलें वाचप आमकां आपयतातूच जाल्यार दुसऱ्या वाचपान आमकां उदार जावंक उलो कोत्ता. जेजून 5 उंडे आनी ती 2 मासल्यो घेवन 5,000 लोकांची भूक मागली. आमी जेन्ना उदार जाता ते उदारपणान दिल्लेली भेटोनी देव बिश्टी घालिना, पूण तोच देव आमकां आनीक आनीक ओतोवन दिता. आमचें जिवीत भरता, देण्यांनी भरता, गुणांनी भरता. जितलें आमी दुसऱ्यांक कितें बरें कोत्ता तें बरें बेश्टें वचना, पूण देव आमकां हें बरें केल्लें तें दोबरादान आनी तिबरादान आमकां फारीक कोत्ता. ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतना आमी स्वताक ग्वाही सांग उदार मनशां सांग ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. देवा उतर मोगान घेता, देवा उलो मोडून व्हरता. तशेंच आमकां फावो जाली हेरूय देणी वाचून आमी जातां बाबा भुरगीं तुजीं, जातां बरी पावय सगळीं, जातां बाबा भुरगीं तुजीं, जातां बरी पावय सगळीं. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपतीरात देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पयसुबेच्या आदवाक सोरेस्पोर मानून घेवंक. सोरेस्पोरा पसूनचो आनी देणी पवित्र कोर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां उपलेलें बलिदान सांग निर्मी. आमी मागता शेपुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सोरेस्पोरांताय उबारता. सोरेस्पोराक आमच्या देवाक तीन वासुया. ओय आमी अशें करूंक फावो. सोरेस्पोरा पवित्र बाप्पा, सोर पदीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर कल्याणी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या समे वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी स्वर्गीचो सगलो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटा. ताचे संगाती आमचे ताले मेलून आनंदान आमी तुजी सुती गायता. Holy, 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 holy. Dobanco sorbes por Dios, dobanco sorbes por Dios.
स्वर्गानी संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान उंसर्गी तुका चोयचो Sorvesporaczej nawije tata kazoj unsorgi to kazoj बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सासणे कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मुंचे पासत ते वारयतले हें म्हज्या उगडासाक करात भावाक ताचो गोट परगटुया सोम्या जेजू आमी होवडो खाता आनी हे काळशीतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण परगट्टा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी जी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सोरेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसुलीत मुखामोल पोलूंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर आमी मागता आंकवार मरे देवाची माई सांगाती भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाती भाग्यवन दोदुता भाग्यवन सुसे वास आनी सोरकाली तुका मनवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगाता तुजी महिमा सोडूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदिदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन आमच्या सुलोंडाराची याज्ञा मनान धरून ताणें चिकवलेलें प्रार्थन तीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां मुगस आनी आमकां तायनीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोंसकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर अगादांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतोरांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस शुभेच्छा बाट ताचेर दिश घाल आनी तुजे घोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेता आनी रासवत चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कोमन्यावांचे मागणे. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या वतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमडीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एक वडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. अशें जावं. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाल बापा ह्या सोर्गेच्या डेण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरल्याय. सोरींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. आमी मागता जे पुता जेजूचे नांवेन आमेन.
सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संसार सोपोऱ्यान तुमची संगाती हांव आसां. संसार सोपोऱ्यान तुमची संगाती हांव आसां. बापान म्हाका धाडला तो सोम तुमकां धाडटा. पवित्र आत्मो घेयात ताच्या बोलांचो पिने संदेशांचो ज्ञान मोचे